In connection with the Gogol Masjid murder case, residents of Gogol Housing Board along with the victim's family met BJP State President Damu Naik at his residence. The delegation raised concern over the reopening of masjid and demanded immediate and strict action against the culprits. They expressed serious dissatisfaction over what they describe as slow progress in action against the accused and called for swift justice. Damu Naik has assured them that the matter will be taken up with the concerned authorities. तुमचे भावना तुमचे हाज्यो रमजान सुरू जाता हे सगळे भावना म्हाका बी मान्य आसा आणि त्या दृश्टींतल्यान काल हांव मुख्यमंत्र्या कडेन उलयलां आणि चांगलं डायरेक्शन दिवपाक लायलां की कलेक्टरेटान ते प्रश्न आसता तो जाता तितले बेगीन तो रिजॉल्व करचो सुटावो करचो आणि पोलिसांचो रिपोर्ट त्याच बरोबर तुमचे दोन्ही ग्रुपांनी दिल्ले पत्रव्यवहार केल्ले आणि हे सगळे विशय हे घे ते पळोवन फक्त पोलिसांचे आणि बाकीच्यांचे म्हणण्या प्रमाणे ह्या हातून भितर परत लॉ अँड ऑर्डर डिस्टर्ब जावचो न्ही म्हणून फाल्यां परत समजा कितें तरी जालें परत ते जाल्यार परत ताजी जबाबदारी कोणाची आसा तोय तितलोच व्हडलो विशय आसा कारण मर्डर जाला थंय सादी गजाल न्ही आणि हे इल्लेशे म्हणजे कोण तेजेर आसचो त्या मशिदीचेर कमिटी कोणाची हाडची कोणें ते हें करचें हेजो असो विशय हो आमी करपाचें काय तुमी करपाचें ह्या विशयाचेर एक मारामारी जाता खुबशे वेळाचेर झगडी जाता त्याय बरोबर झगडीचें रुपांतर मर्डरान जाता ते खरें म्हटल्यार इतले थंड हांगा सगळे वेवस्थीत रहिवाशां भितर ते क्वेश्चन मार्क दिता अशें केन्नाच्यान जावपाक लागलें ते जावचे न्ही म्हणून प्रयत्न प्रशासन करता म्हणजे ॲडमिनिस्ट्रेशन करता आनी त्या खातीर दोन्ही जे ग्रूप आसा त्या ग्रुपांचे म्हणणें आयकून घेवपा लागून तांचे मिटिंग्स आसा त्यो मिटिंग्स घेतले आनी अकॉर्डिंगली ते एक्ट करतले हांवें मुख्यमंत्र्या कडेन तें सांगलां मुख्यमंत्र्यांनी म्हाका परत हें आश्वासन दिलां आपण प्रशासनात आनी हातूंत भितर स्वता लक्ष घालून योग्य ते तातूंत भितर हे प्रमाणे तोडगो काडलो भावनीक विशय आसा न्ही मशीद नमाज आतां रमजान बी येता तरी पण त्या भावना आणि कायदो हे दोन्ही विशय सारखे व्यवस्थितपणे लंबा मस्जिदाची तुका मेळपा आयिल्ले कितें कितें तेंगेलो ह्या कितें मस्जिद ओपन करपा लागून ते तुजे कडेन येता म्हाजे सगळे शेजारी मशीद म्हाज्या शेजाराक आसा हांगा हावजींग बोर्ड एक जो विशय जो फाटल्या दिसांनी जालो दोन कमिटीक लागून ती झगडी जाली आणि त्या झगडेचे तांची चालूच आशिल्ल्यो ही कमिटी ती कमिटी आणि मागीर ही कमिटी बरोबर न्ही ती कमिटी न्ही हो भायलो हो भितरलो हें सगळें चालूच आशिल्लें ते तातूंतल्यान मागीर ते मारामारी एक बाचाबाची मारामारी जाल्यो आणि एक दीस ताजो फटको जालो तो म्हणल्यार तो क्रिमिनल एक्टिविटी म्हणजे ते मर्डर जालो जो जावपाक जायना आशिल्लो पवित्र अशें देवाचें घर आमी जें म्हणटात मशीद म्हणटात त्या जाग्याचेर असल्यो गजाली घडच्यो न्ही आनी त्या वेळेच्यान तकली खरें म्हळ्यार त्या देवळान गेलो चर्चीन मशिदीन गेलो की तकली वेल्यान शांत आसता पीस म्हणटा पण थंय अशे प्रकार घडले नंतर तो सगळ्या गोंयचो चर्चेचो विशय जालो आनी तातूंत मागीर ती सगळी प्रक्रिया सुरू जाली आतां ते तांचें म्हणणें आसा की मशीद ओपन करपाक जाय कारण रमजान लागला रोजा सुरू जाता तांच्या भावने कडेन बी आमी सहमत आसा पण त्याच बरोबर जी प्रक्रिया आसा ती ताजो पोलिसांचो रिपोर्ट आसतलो ताजे नंतर ते दोन्ही ग्रूप आसा त्या ग्रुपान भितर शांतकाय आसपाक जाय दोगांय भितर एक तर मातशें तरी कोऑर्डिनेशन जावन बाबा हां ही तुजी नाका म्हजी नाका ह्या तिसरें अशें कितें तरी जावन ते जर ओपन जावन जर सगळे जर लॉ अँड ऑर्डर जर सिस्टमॅटिकली जाता मशीद ती ओपन करून तांकां नमाज पडपाक लागून कोणाचें कांयच प्रॉब्लेम ना आनी त्या खातीर तांच्यांनी खंय खंय गेले म्हणजे पुलिसा कडेन गेले कलेक्टरा कडेन गेले आनी कोणा कडेन गेले थंय तांचो प्रश्न अजून सुटावो जावना तर ते शेजारी ह्या नात्यान म्हजे कडेन आयले की बाबा तूं मातशें लक्ष घाल मुळात हांव कांय लक्ष घालूं नाशिल्लें म्हणजे हांवें म्हटलं हो विशय म्हटलें ज्या जाग्याचेर मांडपाचो आसलें मांडलो त्यानुसार हांवें काल स्वता मुख्यमंत्र्याकय कल्पना दिली कारण मुख्यमंत्री ह्या जो होम डिपार्टमेंटाचो चीफ म्हणटा मुख्यमंत्र्याकय सांगलें की तुजे हातूंतल्यान एडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसेस जो आसा तो फास्टन कर आनी त्याच बरोबर लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपा लागून कलेक्टराकय सांगून दी ताजेर ते फास्ट कर म्हणटा जाल्यार सुद्दां प्रशासनाक घाई करपाक शकना कारण ते सांगलें तांकां हांवें
कारण ते मिन्यूट जावपाक जाय, वेवस्थीत दोन्ही ग्रूप बसूंक जाय, दुसरे तोडगे काडपाक जाय तातूंत भितर, आनी कोण ताची जबाबदारी घेतलो ते जबाबदारीच्या अनुशंगान ती ओपन जातली. पण रमजान पयलीं ओपन जाता. तांच्या भावने कडेन हांवूय सहमत आसा. कोणाकय दिसतात न्ही की आतां रमजान सुरू जाता रोज आमकां ते वचून नमाज अदा करपाक जाय, देवाचें हें करपाक जाय, खरें दिसता. आनी तें जावपाक जाय त्या मताचो हांवूय बीन आसा. कारण शेवटी देवाची सेवा एक मनशांती आनी वेवस्थीत ती जावंक जाय, ताजें हें न्ही. पण त्याच बरोबर कांय घडचें न्ही आनी फुडें आनी ताजो बाकीच्यांक तांच्या समाजाक आनी बाकीच्यांक कोणाक त्रास जावचो न्ही हाचोय बी विचार करून सरकारान आनी म्हणजे प्रशासनान योग्य ते पावलां घेतना कायदे नियम सगळे सांबाळून तें करपाचें. आज आमी सकाळ फुडें दामू सरा फुडें मेळपा येल्ले आनी आमगेले मजीद उक्ती करपा म्हूण हे आमची हेजे खातीर आमी सरा फुडें येयल्ले आनी तेणें आमकां सांगलेलें आनी तुमकां मिडियाचेर सांगलेलें आहा तेणें कितें आहा प्रॉब्लम कितें आहा ना तें. आनी हांव सांगपाक सोदतां की आतां हे एक्यूज आहा ते महबूब मकानदार, ताज मकानदार आनी तो अल्ताफ सय्यद तो थंय दुबय आहा अल्ताफ सय्यद आनी तो थंयच्यान प्लॅन करता आनी पॉलिटिशनां हेल्प घेता. आनी महबूब मकानदार आनी ताज मकानदार ते कितले दीस जाले ते कित्याक मेळना तेय सद कितें पॉलिटिशनां हेल्प घेता. तांकां कितें बेगीन रोखडें तांकां धरशी अशी हांव मागणी करता सरकारा कडेन आनी BJP सरकारा कडेन दामू नायका फुडें आनी आमचो CM तेजे फुडें हांव मागणी करता की तांकां बेगीन धरशी आनी त्या एक्युजाक आनी एक्यूज आहा ते आमगेले विटनसाक सारके भियेता आनी तांकां थ्रेटनींग करता. ती मातशी तांकां चवकशी करून तांकां बेगीन धरशी हांव असली मागणी करता. नांव कितें तुगेलें? म्हाजें नांव बुलंदर खान. मेळपा येयल्लें की मस्जीद ओपन कर म्हणून आनी तुमगेलो रमजान तोंडार पावला. दामूनाच्यान कितें एश्युरन्स दिला? सगळ्यान पयलीं हें आयज 18-19 जालें आमी जे आसा ह्या प्रकारान जे आसा मदीं पडून वचून की लोकांची भावना आसा की फाल्यां जे आसा रमजान स्टार्ट जाता आनी जेन्ना रमजान फाल्यां स्टार्ट जाता हें म्हाजें कर्तव्य आसा एज अ भारतीय जनता पार्टीचो एक बारीक जो आसा कार्यकर्तो. म्हाजे प्रश्न जे आसा म्हाजे गांवचे प्रश्न जे आसा आमचे नेता कडेन मांडपाचे आनी आमचो नेता जो आसा आमचो गोंयचो नेता जो आसा भारतीय जनता पार्टी म्हाजो नेता जो आसा बाब दामू नायक आसा आनी गोंयचो राज्याचो जे आसा मुखेलमंत्री हो आमचो नेता आसा आनी हेजे कडेन प्रश्न मांडप हें जें आसा गरजेचें आसलें. आनी ताका लागून आयज आमी आमचे अध्यक्ष जे आसा बाब दामू नायका कडेन येयले आनी ताका सांगलें की तूं हांगा हे गांवांत जे आसा 2 फावटी जो आसा आमदार जाला आनी तूं आमदार जाला आसतना हे सगळे जे गांवचे लोक आसा हे सगळ्यांनी जे आसा तुका कार्य केलां तुजे वांगडा जे आसा हे उबे आसले म्हणून आतांच न्हू इतलीं वर्सां जालीं हे तुजे वांगडा उबे आसा. आनी जेन्ना गांवांत ही ती मोठी जी आसा दुर्घटना जी आसा घडटा तेन्ना तुजें कर्तव्य जाता की तुवें जे आसा 2 स्टेप मुखार पावलो मारून जे आसा हेजे जे आसा दाखल जे आसा घेवपाची गरज आसा. सो दामू नायकान जे आसा इमिजिएटली गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंता कडेन उलयले आनी उलोवन जे आसा हेजो तोडगो काडपाचो जे आसा प्रयत्न केला. प्रश्न आसा की मर्डर जो जाला हे मर्डर जावन जे आसा आतां मस्जीद जे आसा कोण चलयतलो. सो मस्जीद जे आसा चलयता आसतना आमी तांकां सांगलां की न्यूट्रल जे भुरगे आसा गांवचे एक 4 ते 5 जाण आनी एडमिनिस्ट्रेटर जो आसा जो मामलेदार आसा वो एडमिनिस्ट्रेटर जे आसा हेजे अंडर जे आसा एक 4 ते 5 भुरगे गांवचे जे आसा रमजान चलता म्हणून हेंचे खाला जे आसा ही कमिटी काडची मामलेदारान आनी मामलेदारान जे आसा कमिटी काडून जे आसा ही मस्जीद जी आसा चलोवची. सो जे फाल्यां जे आसा हेजो जो परिणाम आसा हे गांवचे लोकांचेर आनी केसीचेर जावपाक जायना. सो सेम वेचेर जे आसा आमचो अध्यक्ष बाब जो आसा दामू नायक जो आसा हो उलयला आनी म्हाका खात्री आसा जें कार्य जें काम दामू नायक जो आसा जे आपल्या हातीन घेता आमचो पक्ष जेन्ना आपल्या हातीन घेता आनी पक्ष आनी एडमिनिस्ट्रेशन जे आसा मुखेलमंत्री आसा आनी आमकां खात्री आसा गोंय राज्याचो मुखेलमंत्री आमी 2 फावटी मुखेलमंत्री आमच्या गांवच्या लोकांनी भेट घेतली की जें कितें जालां हेजेर जे आसा तुवें हें करून इमिजिएटली अशा मस्जीद जी आसा ही ओपन करपाक जाय. त्या विशयाचेर एकूच विशय जो आसा एक 1 पॉयंट प्रोग्राम जो म्हणटा तसो हे मुद्द्याचेर जे आसा आमी दामू नायका कडेन उलयल्या आनी आमकां खात्री आसा की आमचो गोंयचो राज्याचो मान्य मुखेलमंत्री जो होम मिनिस्टर आसा डेफिनेटली जो आसा मस्जीद जे आसा रमजान फाल्यां जो आसा रमजान आसा तेज्या पयलीं आयज सांजो म्हणल्यार जो तोडगो काडून जे आसा मस्जीद जे आसा 100% जे आसा ही ओपन जातली. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.